Welcome back to Ingwa News. Villagers from Palaskata have been protesting for 25 days against a unit of Parsikar Foods, alleging that the rendering plant converting chicken waste into fertilizer is causing a strong and toxic stench in the area. Despite continued agitation, local claim authorities have failed to act. Following a court directive to keep the factory access road clear, protesters have shifted their side while continuing the protest. आयज आमकां 25 दीस जाले आसा तरी पूण कोणी आमचे दखल घेवन ना. सो आमी पळसकट्याचे विलेजर्स फाटले 25 दीस आमी आंदोलनाक सत्याग्रहाक बसला पीसफूल एजिटेशन आमचे अगेन्स्ट पार्सेकर फूड. सो काल आमकां एक समन जालें कोर्टान सिवील आमकां आपयल्लें आनी ताच्या भितर एक ऑर्डर पास केली कोर्टान ऑनरेबल कोर्टान की ताका जो तेजो एक्सेस रोड आहा तेजो एक्सेस दिवचो टू हीज फार्म. सो बेसिकली जर ताका परमिशन दिलेलें ते बेस्ड ऑन ताका ताचे जे मेंटेनन्स वर्क आहा ते करपाक लागून रादर दॅन तेजो प्लांट स्टार्ट करपाक कांयच परमिशन दिवंक ना बिकॉज तेजें लायसन एक्सपायर जालेलें आसा. सो इफ सपोज तो अशें कितें फॉल्स क्लेम करता जाल्यार ताचेर कोणी विश्वास करचो न्ही बिकॉज तेणी हेच्या पयलीं खूब क्लेम्स केलेले आसा आनी कोर्टान ताका अंडर कंडिशन ताका दिला की तेणी कांयच प्लांट ते कितें स्टार्ट करूंक जायना फक्त ताचें कितें मेंटेनन्स वर्क आहा तें तेणी करचें. सो तुमी थंयच बसलेली त्याच वाटेंतल्यान तेज्या प्लांटाक वाट आहा काय? हय. सो आमी एजिटेशन आमच्या फाटल्यान घेवंक ना. आमी कोर्टाच्या ऑर्डरीक रिस्पेक्ट दिवन आमचो जो प्लेस आहा तो मातसो शिफ्ट केला थंयसरूच आसा आमच्या ताका गांवच्या भुरग्याच्या मातशा आंगणान कशें सायडीक आमी आमचें एजिटेशन शिफ्ट केला सो दॅट ताचे जे कोर्टाची ऑर्डर आहा ती फॉलो जातली. सो तो आहा तो बेश्टी मॅन्युप्युलेट करून थिंग्स सांगता ताचेर कोणी विश्वास करचो न्ही. तो हाच्या पयलीं फटींग उलयत येयला आनी आतांय फटींगूच उलयता. तो ओनरान प्रभाजन पार्सेकरान त्या 13 तारखेच्या दिसाक कंप्लेनंट्सांक एलाव करनासले इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक. सो लेटर ऑन दॅट तेजेर आनी एक ऑर्डर काडली की आमी 17 तारखेक परत इन्स्पेक्शन कंडक्ट करतले अशी ऑर्डर काडली पंचायतीन आनी 17 तारखेक पंचायतीन ऑर्डर काडून इन्स्पेक्शन कंडक्ट केलें. आतां इन्स्पेक्शन जेन्ना कंडक्ट जालें तेन्ना पंचायतीक जी तेजेर थंय एक्जिस्टींग कन्स्ट्रक्शन्स आसा आनी जे लायसन्स दिल्ले ते कॉम्प्लायन्स नाशिल्ले आनी त्या लायसन्साच्या अगेन्स्ट अरावंड 16 इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स तांकां मेळिल्ली. तेजे भायर पंचायतीन तेजे जेन्ना लायसन्स सोंपले 31 मार्चाक तेन्ना तो रिन्युवलाक जेन्ना आयिल्लो आपलें लायसन रिन्यू करपाक तेन्ना पंचायतीन ताका सांगिल्लें की तुजे जे रेंडरींग प्लांट किंवा बाकीचे जितले तुजे कडेन लायसन्स आसा स्पेसिफीक ऑथॉरिटीचे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीचे जे लायसन्स आसा ते तुवें हाडून प्रोवायड करचे आनी बेस्ड ऑन दॅट वील डिसायड ते रिन्यू जातले काय रिन्यू करचे काय ना ते. जाल्यार ताका टायमींग दिल्लो 7 डेज आनी तो 7 डेज ते 13 तारखेक सोंपताले. परत तेणी 13 तारखेक आपल्याक आनी 7 दिसाचो एक्सटेंशन टायम मागलो आनी ते 7 दीस परत घेतले तेणी. बेस्ड ऑन दॅट कितले डॉक्युमेंट्स पंचायतीन हाडून दिले दॅट वी डोंट नो बट तेज्या उपरांत पंचायतीन ताका आनी एक सिलींग करपाची जे डॉक्युमेंट्स आशिल्ले दॅट वॉज अनसॅटिस्फॅक्टरी ते जाय आशिल्ले डॉक्युमेंट मे बी तेजे कडेन ना म्हणून ताका एक सिलींग प्रोसेसाचे शोकोज अश्यो 2 शोकोज नोटिसीस ताका पंचायती थ्रू काडिल्ल्यो आसा. आतां त्यो शोकोज नोटीस 16 इलिगल कन्स्ट्रक्शन आमी शोकोज तुजें डेमोलिशन कित्याक करचें न्ही तुजे 7 दीस दिल्या ताका आनी ते तुजे लायसन्स आसा जाल्यार प्रूव करचें तेणी नाजाल्यार तेणीच डेमोलिशन शोकोज काडला. अपार्ट फ्रॉम दॅट ताका एक सिलिंगाची शोकोज काडिल्ली आसा. तेज्या भायर आमी ज्या स्पॉटार एजिटेशन करताले तो फॉल्सली तो रोड आपलो एक्सेस रोड म्हणून क्लेम करता. खंयच्याच डॉक्युमेंटा प्रमाणे तो रोड तेजो ना. दॅट रोड एक्चुअली बिलोंग्स टू द गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी असो खुबसो इशू आसा तितून. सो जो तो रोड क्लेम करता आनी काल तेणी क्लेम करून जी ऑर्डर मागून घेतल्या ती एक्चुअली तो रोड क्लेमंट जायना. तो प्रोसेसींग एक्सेस ताका जे आसा तो तेज्या बापायचो रोड न्हू किंवा ताका रोड दिल्लो ना. फर्स्ट गजाल. दुसरी गजाल म्हटल्यार आतां जेन्ना ऑर्डर पास जाल्या ऑर्डर पास करतना तेणी मागलेलो की आपल्याक म्हाजो प्लांट जो आसा ते मेंटेनन्स पर्पजा खातीर आपल्याक थंय एक्सेस दिवचो आनी तेजें लायसन जें आसा तें लायसन एक्सपायर जाल्लें आसा आनी तो आपूण ऑपरेट करचो ना फक्त मेंटेनन्स पर्पजा खातीर यूज करतलो ही ऑर्डर असो तेजो पार्ट जावन आसा. आनी तेज्या उपरांत जे थ्रू सोशल मिडिया आमकां इन्फॉर्मेशन तो क्लेम करता की आपल्याक एक्सेस मेळ्ळा रोडाचो आनी tomorrow he might start his operations
पण तशें तेका करपाक मेळना कारण ती तशें डिसिजन जाल्लें की ताका मेंटेनन्स पर्पजा खातीर एक्सेस दिला म्हणून. दुसरी गजाल जी आसा ती म्हटल्यार आयज आमचो गांव आनी ह्या गांवाचेर आयज जे आमी थंय लोक बसताले ह्या लोकांचेर तेणी सिवील सूट घातला आनी त्या सिवील सुटाचें डिस्कशन काल आशिल्लें. दॅट वॉज नॉट अ स्पेसिफीक हे ऑर्डर पास बाय कोर्ट जे तो लोकांक सांगता तेणी लोकांनी ट्रस्ट करचो न्हू. आमी फॅक्ट कितें तो सांगपाक आयज जी प्रेस घेतलेली आसा ती समन्स तेणी आमकां आयिल्ली कोर्टाच्यान सिवील सूट घातिल्लो आनी तेजेर दॅट वॉज अ डिस्कशन. आतां जे आमचो गांव आसा त्या गांवाचेर आयज हो मनीस पार्सेकर जेन्ना ताका कळ्ळें तेजें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा आनी तें प्रूव जाता आनी तो आयज खंय तरी शणटा तेन्ना ह्या पार्सेकरान सगळ्या गांवाचेर आमच्या सगळ्या गांवाच्या लोकांचेर तितल्या स्पेसिफीक लोकांक टार्गेट करून आयज इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स वायोलेशन्स हे ते अशे फॉल्स एलिगेशन तेणी घालून आयज सगळे कडेन आमच्यो कंप्लेनी दीत आसा. जाल्यार आमची तुमच्या माध्यमांतल्यान एक रिक्वेस्ट आसा की असो जगा वयल्यान कोणूय येतलो आनी गांवांतल्या सगळ्या लोकांचेर अशें फॉल्स एलिगेशन घालतलो आनी आमी एक्सेप्ट करपाचें. हे आयज आमी जरी आसत जाल्यार फाल्यां आनी कोण शेजारचे गांव किंवा आनी कोणाचेर गोंयभर खंयय ह्यो असल्यो गजाली घडपाचे हायली चान्सीस आसा आनी हे चान्सीस लोकांनी एक्सेप्ट करप हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आयज कोणूय येतलो आनी आमचेर फॉल्स एलिगेशन घालतलो आनी हे कित पर्यंत एक्सेप्ट आसपाकचे हेजेर गव्हर्मेंटान खरें तर दखल घेवपाची गरज आसा की अशी हे गांवाचे गांव सोंपतले असो जर एक कोण क्लेम केलो आनी गांवाचेर एलिगेशन्स केले जाल्यार गांवाची रियलिटी कोणाक कितले पर्यंत आसा ती कोणाक खबर ना. सो अशे फॉल्स एलिगेशन जे वर्तीट जावचे ना ते एक जाल्ले आसा. तेज्या भायर तो आयज डिवायड एंड रूल पॉलिसी करता. आमच्या शेजारच्या गांवच्या किंवा आनी कोणाक पयशे दिवन किंवा आनी कितें स्वार्थ दाखोवन फॉल्स कंप्लेनी आमच्याच लोकांचेर आमच्याच लोकांक कंप्लेनी घालपाक लायता. एक कित पर्यंत योग एक खरो बिझनेसमॅन असल्यो स्ट्रॅटजी हो केन्नाच यूज करना आपलो बिझनेस चलोवपाक. जायत्यो गजाली आसा हे खंय तरी रॉंग म्हटल्यार रॉंग इन्फॉर्मेशन जो पार्सेकर आयज पर्यंत पावयता पळय ह्या इन्फॉर्मेशनाक लोकांनी बळी पडचे न्ही हेच सांगपाक आमी आयज मुद्दम ही प्रेस घेतिल्ली. तेजे भायर आमचे कलिग्स सांगतले तुमकां. सो त्यांनी समन्स घातला सिव्हिल सूट 18 लोकांचेर. काल आमी त्याच्यात हियरिंगाक लागून गेल्ली. ताच्या भितर चडशे भुरगे आसा ताणें तितून मेन्शनूय केला कितें कितें तेंचे हे कितें प्रोफेशन कितें हे ते अशें करून प्रेझेंट नाशिल्ले ते आनी कितें केलां तेणी गांवांत खंय भुरगे खंय गाडयांचेर बसला कितें स्पोर्ट्साचेर डिस्कशन करता आनी कितें करता थंयचे फोटो घेतला. थोडे कोणी आपले स्टेटस घातलेले त्या स्टेटसांचे स्क्रीनशॉट मारला आनी ते सगळे एज अ एक्झिबीट म्हणून त्या सिव्हिल सुटाक अटॅच केला. सो हांगासर अशें दिसता की लोकांक फ्रीडम ऑफ स्पीच लिबर्टी टू अपोज समथींग हो उरिल्लो ना. असले कितें कितें यूज करून तो बेश्टोच लोकांक कोर्टान ड्रॅग करूंक सोदता. बेसिकली कितें आतां गांवच्या लोकांक कोर्ट म्हणजे पयलींच भंय दिसता. कोण तरी म्हणटा की कोर्टान आनी हॉस्पिटलान केन्ना वचप न्हू. आतां आमचे पेरंट्स दे आर इलिटरेट तितले शिकिल्ले ना. कोर्ट म्हणटा की पयलींच हे खंय तरी लोकांच्या मनान तो भंय क्रिएट करूंक सोदता आनी तसोच तो आतां घरांचेर पावला. वो एक खरो एथिक्स असलेलो बिझनेसमॅन असलेलो जाल्यार तूं ह्या गांवांत रावन तुवें कोट्याच्या कोटी जोडले आनी त्याच गांवाच्या लोकांच्या घरांचेर तूं क्लेम करता इल्लिगल आसा हे आसा ते आसा आनी कितें आसा म्हणून ह्या मनशाक कोणीच दवरचो न्हू. एक्चुली असलो मनीस अशें करून लायक कोणी खंयच्यान येतलो आनी गांवचे गांव सोंपोवन उडयतलो